हॅलो गाईज, गुड मॉर्निंग. वेलकम बॅक टू माय न्यू व्लॉग. कशें आहे तुमचे उलय? बरें आहे न्हू? च्या बीन पिली? हांव थंय मिसा वयता. मिसा वचून येता. आयज जी आमगे पुरसा हेच न्हू, ताका 7:30 मिसा. सो वयता मिसा. ओके, सो गाईज होते मिसाचो दिलो आतां बाळ मात आमकां सोटा च्या रेडी करता म्हणटा जाल्यार तेन्ना बीन सोटा मातशें आनी मागीर भितर व्हडल्यान सोडपा जाय न्हू. ओके, मागीर पुरसा कडेन येवपा जाय. मागीर दनपार बेगीन जेवन मागीर थिंग वचपा जाय. डेकोरेशन बीन करपा जाय पुरसा कडेन. सो चोया बेगीन घरा खंयचें काम करता तें बोकळां बीन हावळून घाता आनी मागीर वयता. पयलीं तें आमी बारकेल्यान सोटा. कितें गो? हां, कितें जालें? कितें जालें? खूंय वचपा जाय तुमकां? खूंय वचपा जाय गो? खूंय वचपा जाय? तें कितकन सोंसायता तेंचें सारकें. खूंय जाय गो? सोटा सोटा राव. कितें गो? कितें जालें? ये यो. कितें? हय जाणटी तुमचो व्हडलीं जालां तें घुडांक आयलें. थोडीशीं आहाय आतां हिंगा. तें पोतां पडलें थंय उठपा जायना. तें कितकन करता तें गण बीन आहा. सो मागीर हावळ घालपा जाय, नुस्तें घालपा जाय तेका. येयलीं पांयांकूय येयलीं चोय. बोकळाय बोवाळ माता तेंकांय वचोन सोटा. बोवाळ माताय न्हू. कित्या बोवाळ कोताय? आं, खूंय वचपा जाय तर? खूंय वयताय? आं, यो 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 मरे. भायर वचचें बरें सोदा कितें तुमकां? येय चोय धांवतलीं आतां मेळत तशीं. आतां हावळ कांय ना न्हू, आनी घालपा जाय तेमकां. चोय दोगांकूय बांदिलीं आतां. हावळ सोदताय चोय कितकोन तीं. रात भरपूर गायलो तेंकां हावळें. तें आहा पोटां आहा तेंगे आजून जिरयलीं ना तेमी. आनी मातशें वगतान 8 च्या बीन पिता आनी हावळ घेवन येता मागीर. काल उदक आयिल्लें तें तेमकां न्हांवपा लागून. चिकलाक उरलो हात पोतून तें डग गेलो आहा तितून चोय. तें न्हांवता भितर वोसोन. उदक म्हळ्यार साप्पीस जाताय तीं सारकीं. बारकीं डकाय तीं. बाजारांत थंय पासून पॅटीस आनी क्रॉकेट्स हाडलीं आनी इस्ट हाडलें. तें डोनट जाय म्हणटा न्हू, तेका लागून तें इस्ट घेवन येयलां. मागीर डोनट आज करपा ना, आज बिजी आसता न्हू. हाल बीन चोवपाचें. हाल ना जाल्यार परां. आतां चोय च्या जाल्ली ना. च्या जाता म्हणटा जाल्यार पॅटीस खाता पयलीं, मागीर च्या पितलो. च्या जाल म्हणटरी चोय बिलोगे पॅट चोय बिचीचे आहाय दिसताय सारके. चोय कितकोन न्हीद माताय ते सारके पांयचण. हय ओ किटन, किटन उठणे न्हिदोना हाय. भिताय ते. ओ किटन, कितें रे? तो भिलो भिलो चोय जाण कितें करता भियोन. म्हातारे आमगेली ब्रेकफास्ट करपा बसल्या. कितें खात गो? क्रॉकेट्स आनी पॅटीसू? ओके, पयलीं कितें खाता? ओके, हा हा. सो गायज आतां च्या बीन पिला आतां भायर सरता. तें आमल्या वयता मातशें फ्रेंडा बरें. सूर दवरपा लायलो तेका, घेवन दोवरलो खंय. सो सूर हाडपा वयता. फाल्यांय आनी आमगे कोपला फेस्त आहा तेका लागोन. फाल्यां सान्न करपा जाय म्हणून आमी हाड म्हणपा लागलीं. सो आयज हाडून दिता. मागीर फुगोवन बीन घालपा जाय तांदूळ. सो घेवन येता आतां. ओके, चोय नियो चोय कितको न्हीद मात्ता हिंगा गाडये बरें. कितें रे नियो? ओ नियो, आं ता न्हिदो आहा चोय कितकोन चोय जीब कितें करता. हय नियो, ए नियो चोय न्हीद माता. चल आतां हांव भायर सरता. बायक घेवन वयता पल्सर. चोय सिटी हें चोय वयता भायर सरता. पावलो आमल्या पावलो चोय फ्रेंडा बरें. चोय चोय कितें करता चोय पेंट करता गाडी. ऑल रावंडर तो कितें काम करता. प्रॉब्लम ना तेगेलें. तुम बीन गाडी पेंट मारपा जाल्यार सांगाय तेका.
पयर एक गाडी पेंट बांदिल्ली तेणें बरें माता आनी तेजे बरें वयलां सूर व्हरपा लागून पेंटर आम गेलो आतां जालें म्हणटरी दाखयता तुमकां सांग येतोय सूर गॅस जाली कितें रे हय आतां वयताय घर वयताय समते भायर सद्या काय येतोय दीपका बरें पावले ते दीपका आवडले तेच बरें मातशें उलयते आनी मागीर घर वयतले ते हें तेगे वर्कशॉप आख्खें हिंगा काम करता सगळें तेगेलें तुमक बीन वॉर्ड्रोब कितें करपा जाय जाल्यार सांगलें जालें कळना बरो करता आयडी घातले गेली चॅक करे इंस्टाग्रामाचेर थंय पावलो घरा मातशें दीपका बरें खबरी बीन मारली आनी येयलो रोकडो ते सूर आसलो न्हू सूर गॅस जावपा लागली ताका लागून बेगीन येयलो चड जाल्यार आमट जाता न्हू मागीर ते कितें कोताय ते चोयता घरा कडेन थंय आतां आमकां हावड बीन गायली आतां वयता कोंब्या सोडपा तेमकां सोडूंक न्हय न्हू सोड तेमकां आतां ही बरी आतां बरी वगत भोंवली चल गो चल भितर थंय नाचत चोय तें वचना भितर कितें जालें रे हां कितें जालें थंय शालू घे हांगा धरून हात्ता थंय थंय आं हय थंय कितें कोण ती सगळीं सोडटा थंय सगळीं गेलीं रेस मारीत सारकीं ते काल टाकी हाड तें एक गेलां आनी हेंचो एकलें वयता ते तांत चोवपा लागून येयला आतां ते 2 तांती आहा हितून बालदें गायलो आज हितून आसतलें चोया हितून कांय गायलें न्हय हितूंकू कांय न्हय हितूंकू कांय न्हय थंय हें एक पील हाडा तें काल हाडलें न्हू ते टाकी बाराकूच हें थंय थिंग हावडी चोंच माता कितें गो कितें जालें आं कितें जालें वच मुगो भायल्यान भोंवपाक चल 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 भायल्यान भोंवपा वच हय चल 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 भायल्यान चल चल टाकी दोन उबालो आतां हक बरो आहा तेजे म्हाका कांय करना ती तेमकां मारपा येता थंय रांदपा चालू केला हितून चिकन बॉयल करपाक आयला मसालो बीन घाल नाल्यार रोस घालपा जाय जालें म्हणटा दाखयता तुमकां थंय चिकन रेडी जालें चिकन केला रोस घाल तिको हाडना रोस घाल केला आनी शीत आनी हेचें डॅडी कुकीज करपाक आयले आतां बेक करपाक आयले न्हू सो काय तेंचें जेवण गेलें जेवपा बसलें थंय मामे बीन चोय आहा जेयता काय चोय एक बॅच जालो म्हगेलो पयलीं गायलो तो रेडी आनी हे दुसरें गायलो तें आतां रेडी जालें ना ताका मातशें टायम वयता लायट गेला आतां ताका लागून मातशें आनी 5 मिनट दवरपा जाय तें हे बरें जालें हेचें आतां गरम आहाय मागीर निवल म्हणटी दाखयता तुमकां सारक्यो फुसफुसीत जालाय बऱ्यो चोय जाग्यान चोय आज भयणीचें वळ येयलां
Welcome to Staden Block. Welcome to Staden Block. थंय तेमकां कितें करून सांगताय ती कितें तें बऱ्यो क्रिस्पी जालाय त्यो चोय चोय बऱ्यो फुसफुसीत जालाय कळना जी सगळें सामान घायलां फुरसाको व्हरपा लागून कदेलां मॅच बीन घायलां थिंग आहलो न्हू ती थोडीशीं आमगे कदेलां आनी फुरसाक कदेल हिंगा आहली सो तीं घेवन वयता आनी मॅच बीन हिंगा आहा फुरसाचें सो तें घेवन वयता फुरसाको डेकोरेशन बीन करपा जाय आतां वचोन चोयता कोण येयलें जाल्यार सगळें थंयसर न्हेसयताय आतां थिंग सत बलून लायले जायत जाण आहाय न्हेसोवपा सगळीं आहाय थंयसर शाया न्हेसयताय आतां जे हिमांशू बीन येयला हेल्प करपाक डेकोरेशन बीन कोण कदेल बीन मांडली लोक बीन थोडोसो येयला हांव वयता चेंज करपा लागून चेंज करता येता रोकडो सगळें चोय आतां घर येयलो मातशें न्हांवता बीन आनी रोकडो वयता टायम जालो 30 जालो कितें हांव रोकडो न्हांवता आनी रोकडो वयता थंय कोंब्या बीन हावळ घायली तें बोकडां बीन ओडोस दामा सायडीन हावळ घालून घायल्ली हांव फुरसाको वयता तेन्ना ते हांवें काबार करून बसून आहाय तें आतां हो चोय हिमांशू रावता हो चोय फुरसाको वचपा लागून रावता सो आतां रेडी जालो आतां भायर सुद्दां फुरसाको वयता ओके टाइम बताओ इसको डिफेंस को इथे सगळी आमगे गांवची आहा इथे सगळी गांवची ते आमगेली फेस्त बीन जालें बरी मजा केली मातशें बसलीं सगळीं गांवची आसलो न्हू सगळीं मातशें बरीं उलयलीं बीन तर आमी सान्न कोत्त सान्न कोत्त म्हणलें जाल्यार तांदूळ फुगोंक आयलो हेजें आतां नाल्ल सोलून दी नाल्ल सोलून दिता ते मागीर कांतून बीन तितून मिक्स करून दवरपा जाय न्हू फुगोंक घालपा जाय सो चोया आतां कोता हांव सकाळ कोत्ता तें खबर ना बट तुमकां दाखयता हांव केलें म्हणटा दाखयतलो ओके आतां पयलीं नाल्ल सोलपा लागून वयता गायज नाल्ल बीन सोलिल्लो आतां आमी तें सकाळीं कोता खंय सकाळ म्हळ्यार सान्न सकाळीं उकडूंक घाता खंय सो आतां लेट मिक्स कोता म्हणटा ती आतां मिक्स करून हांवें नाल्ल बीन सोलून दिलें तें सो ताका लागून फाल्यां दाखयता मागीर सान्न कोल म्हणटा तुमकां दाखयता ओके सो आय होप तुमकां आजची ब्लॉग लायक जाला आसतलो ब्लॉग तर लायक जाल्यार कमेंट करे लायक करे शेअर करे आनी कोणा चॅनलाचेर न्यू सब्सक्रायब करे सो फाल्यां मेळटा तुमकां दुसरे व्हिडिओचेर टील देन टेक केअर बाय बाय गायज